आसा आणि कोलवा तुमकां खबर आसा पुलीस स्टेशनावरचे विकास शर्मा आणि शिरोडकर PSI तांकां लागून जो वाद चल्ला आणि जो ताका ट्रान्सफर केला GRP ताका लागून म्हाका हाजो जेन्ना व्हिडिओ हांवें पुलिसाक सपोर्ट करता तो व्हिडिओ जेन्ना केलो तेन्ना म्हाका ह्या क्लॅपान म्हाका फोन केलो आणि म्हाका सांगलें मॅडम तूं सारकी उलयली म्हणून तुवें केलो पळय तुवें पुलिसाक सपोर्ट केलो तो सामको सारको आसा कित्याक हे जे विल्मा म्हणून पळय बायल आसा तेणी 1 म्हयन्याच्या उपरांत जी कंप्लेंट केल्या पळय आपलो मोबायल व्हेलो तेतून $100 असलेले असले म्हणून सांगलेले पळय न्हू ती 1 नंबरची फोटींग बायल कित्याक तर आपल्या घरा कडेन म्हणून सांग ती झगडी जाल्ली आणि हांवें पुलिसाक आपयलें ह्या बायलेन पुलिसाक आपयलें म्हणून तो विकास शर्मा थंयसर पावलो आणि कॉल केल्या प्रम 112 कॉल केल्या प्रम तो थंय पावलो आणि मागीरूच कितें जालें तें तेज्याच तोंडान आयका हांव क्लेटा फेर्नांडीस एल्वीस कार्दोजो बायल हांव कोलवाचें हांव ते दीस विकास शर्मा घराक हांवें आपयलो आनी हांवें आमचे ते दीस घरा कडेनूच झगडी जाल्ल्यो सगळे फॅमिली भितर झगडी जाताल्यो आमच्या घराक लागून आनी तेन्ना आमच्या घराक लागून झगडी जातालो तेन्नाच हांवें फोन मारून आपयलें पुलिसांक आपयलें तेन्ना विकास शर्मा सर आनी ते येतालो आनी 2 जाण लेडीज इंस्पेक्टर आसली ती येयली हांवें तेन्ना फोन मारला तेन्ना म्हणजे सेफ्टीक लागून हांवें फोन मारला आनी ते येयले आमचे घराक येयले जायरेस झगडी जाता तुमचे मॅटर कितें काय विचारपाक लागले सर तुम येवन आनी हांवें सांगलें म्हाका चाकू घेवन मारूंक येता आमचे किती वाजची बायल ताका लागून सर हांवें तुमकां फोन मारला ना तेन्ना आसूं ना पयलें तें आसूंक नासलोलें तेन्ना फकत तेजी मम्मी डॅडी आनी तेजो चेडो आहलो झगडी करता तेन्ना आनी तें मागीर येयलां आनी तेन्ना ते सर विचारपाक गेले तुमची मॅटर कितें काय मुकडे विचारले आनी तेंकडे आनी विकास शर्मा सरान सांगलें तुमी पयस रावन उलय आपल्या लागीं रावन उलयनाका जेन्ना तो सर सांगता तेन्ना तेजो चेडो येयलो विल्मा कार्दोजो जो चेडो येयलो आनी तो पोटपोटून सराचे तेंचे तोंडाक धरून व्हिडिओ काडपाक लागलो व्हिडिओ काडीत रावलो तांकां उलोवपाक दिना तुमचें कितें जालां हिंगा मॅटर सांगाय म्हणून काडपाक दिना तेन्ना काडून दिना म्हणून त्या सरान फोन काडून गेलो तेगे चेड्यागे फोन ना म्हूण विल्मा कार्दोजोगे फोन काडूंक ना म्हूण विल्मा कार्दोजो तेजे कडल्यान आसूंक ना बोगले तेन्ना सरान ती सांग तुमची कितें मॅटर आहा ती म्हणून आनी म्हजें घर तें म्हजें घर सरान सांगलें तुमी डायरेक्ट काडे पुलीस स्टेशन तुमचे पेपर घेवन तुमी ये आमचे पेपर घेवन तुमी आनी मोबायल बी थिंगा यो आनी व्हर म्हूण सरान सांगलें तांकां ना ती कोणूच येवंक नाय मागीर हांव गेलें हांव थिंगा वयतना पुलीस रावताय तांकां ती येतली काय कोणूच येयले नाय हांव बाब रावलें थिंगा आनी हांव थिंगा ते कोण येयना मागीर सर ती येयना म्हूण सरान म्हगे कंप्लेंट केलें आनी म्हाका धाडलें आनी जेन्ना हांव धाडून परतून म्हाका फोन येयलो सरान सांगलें सायसा म्हाका आमकां फोन येयलो आमची फोन मारलो विल्मा कार्दोजो आदोगादा घेवन येयला म्हणून आदोगादा पयलीं आपयली तेन्ना ती येवंक नाय मॅडम ती खरेंच येयली नाय आपयली तेणी विकास सरान आपयली तांकां ये म्हणून आनी तुमगे मॅटर ती सॉल्व करे आनी मोबायल घेवन वच म्हणून गेलो आनी मागीर ती येयली नाय हय आदोगादा घेवन येयली आनी ताका सराची कंप्लेंट घाली विकास शर्मा चोय म्हूण तुवें आपल्या फोनाक कित्याकूच हात लायलो आतां आपूण तुका सस्पेंड करशार रावपाना तूं कितको कोर्टान नाचय तो चोय म्हूण आपूण तूं कोर्टान नाचलशार रावपाना म्हणून जेन्ना मागीर तेन्ना सरा तेमी सांगलें कोर्टान नाचून तेन्ना शिरोडकर ना शिरोडकर सर नाच आनी तोच ना तो ना तितून इनवॉल्व ना आनी तो विल्माक मेळूंक ना आनी तेन्ना विल्माक चोय आनी तो नाच सर अको विकास शर्मा सर आनी तो त्या दिसा ड्युटीर आसलो तो हय विकास शर्मा सर येयल्लो थिंगा शिरोडकर त्या दिसा ड्युटीर आसतलो पण तेंच्या झगडी भितून ना येवंक ना ते दीस तो सर येवंक ना तो येवंक नासलोलो आनी मागीर तेमी ताका इवनिंग तेजी केस गेले आनी तुका कोर्टान नाचय ना जाल्यार चोय सस्पेंड खोलशार रावपाना जेन्ना सरान म्हाका सांगलें तुजी हेल्पाक येयलो लागून तुजी भयण येवन आमकां सस्पेंड करपाक सोदता म्हूण म्हाका सांगलें सर हांव गेलें कितें करूं सर एश करून म्हणपाक लागलें कितें जालें तुमकां खबर आसा न्हू खंयच्या तरी गरीब बायलेक सपोर्ट करता ही व्यक्ती तांकां तुमच्या फॅमिली भितर सगळी झगडी आनी ह्या फॅमिली भितर कोणाक तरी जे रायट आसा ताका सपोर्ट करता पुलीस म्हणून इगो धरून ह्या पुलिसाचेर एलिगेशन करता आनी 1 म्हयन्या पयलींची गजाल ही 1 म्हयन्या पयलींची गजाल जावन ते पयर कोणे तरी एलिगेशन मारला म्हणून एलिगेशन केला पळय 10 दिसां पयलीं मारला आनी 1 तारखेक येता आनी म्हाका मारला
पण डॉक्टरान ताका रिपोर्ट दिला की 24 वरांचो मार हो पयलीं म्हणून 10 दिसां पयलींचो ना म्हणून. आता डॉक्टर फटी का कंप्लेन करता ते फटी काय ह्या बिल्मा आपले मोबायल व्हेला ते फटी. हे खरें म्हणजे आमचे एसपीन सगळे बरे भशेन चौकशी केला आणि म्हणूनच तांकां जीआरपीन धाडला. आणि तुमकां हे जाणा जावपाक जाय म्हणून आमी हे परत हेका आमी हांगासर फुड्यान हाडला की खरो फॅक्ट कितें आसा तो सांगूंक जाय. आनी हेणे आमदाराकूय वचून सांगला खंय हे अशे गजाल आसा ते विल्मा फटींग उलयता. हे विल्मान आपल्याक असो त्रास केला आणि वर्साचे 12 म्हयने विल्मा आपल्याक त्रास करता म्हणून. आणि हे अश्यो गजाली फॅमिलीक लागून आसता पण तिडक काडटात कोणाचेर पुलिसांचेर. प्लीज असले कांय करिनासतना तुमकांय केन्ना तरी त्या पुलिसांची गरज आसतली. पुलीस तुमकां हेल्पाक पावता म्हणून तांकां कितें तरी करून तुमी व्हिडिओ काडटा जावं तुमी तांकां त्रास करता. हे करिनासतना तुमी चिंतात की तुमकां बऱ्याक लागून हे पुलीस आहा. वायट कितें करता जाय जाल्यार तुमी आमकां सांगा. आमी तांकां केन्ना केन्ना तेंच्या हातीन चूक जाता. हांव अशें म्हणना की पुलिसांच्या हातीन चूक जायना म्हणून, पण आमी सांबाळून घेवंक जाय. राजकारणीचे लोक हेंच्या फाटल्यान चड आसल्या कारणान तांकां पिशे केल्ले आहा ह्या पुलिसांक आणि हेका लागून खंय खंय वयर सकयल जाता तेन्ना चूक एका हातीन ताळी वाजना. ते पुलिसूय म्हणून एक मनीसूच आसा. ताका लागून आमी समजून घेवपाक जाय आणि अशें एलिगेशन करच्या पयलीं 10 फावटी चिंतूंक जाय. देव बरें.